रस्त्यार आयल्यार तुका सगळे गोश्टी मेळनात. आंदोलन बिंदोलन करून काय मेळना. CM gave them all the options, all the options, आनी ऑप्शन दवरूं ना. टॅक्सीस ऑफ the road गेल्या. हांवें रिपोर्ट घेतला, अजून म्हाका डिटेल्स रिपोर्ट मेळना. काही जाग्यांचेर तेंच्यांनी ऑफ the road गेला अकॉर्डिंग टू the police रिपोर्टा प्रमाणे. आनी हांव आमी तांकां समजून सांगपाचो प्रयत्न करतले. आमी तेंचेर खंयच अन्याय करूंक ना. आमी तांकां सांगलेलो आसा की नवो एप जो आसा पळय, तुमी सगळे जाण काडा. नवो एप काडपा खातीर तेंच्यांनी फुडें येवचें. आमी तांकां पूर्ण सपोर्ट करता. अजुनूय सांगला, तेंच्यांनी आयच्यान सुरवात करची. 8 दिसांनी तेंचो नवो एप तयार जातलो. अननेसेसरी स्ट्रायकार वयच्या पेक्षा, आपलो बिजनेस वायट लावन घेवच्या पेक्षा, आतां हांव अजुनूय सांगता तांकां की through the IT department जो कितें कितें मदत करपाक जाय तांकां वगैरे एप करपा खातीर, पुराय एप करता आमी. तो प्रमोट करता, सगळ्याक एड करता म्हणटा तसो त्या एपाचेर. तेंच्यांनी एप काडचो, तांकां सहकार्य पुराय करता आनी त्या एप बेसिसाचेर तेंच्यांनी चलोवच्यो.